पर्सनल मत ह्यो गोश्टी चलपाक जायना. संवसारान इतले वर्सां ह्यो गोश्टी जावन गेल्यो, आतां तेजेर उलोवन तेजेर टिका करप सारकें न्ही. सरकार कांयच भूमिका घेत नाही, कारवाई करत नाही. सरकार, हांव सरकारान आसा. सीएम डिसिजन, योग्य डिसिजन घेतलो. सर, आनी एक समज आसलो की सरकारान स्टेटमेंट केल्लें, 20 वर्सां पीडब्ल्यू डिपार्टमेंटाक कांयच काम जावंक ना म्हणून. कसलो? आमी 20 वर्सां पिरियड मिनिस्टर नासलो. पूण आतां देड वर्स तुमी जालें. आसले न्हू मदीं वयतले. हांवें सांगलां मरे पळय तुमकां, पळय सीएमाचो स्टेटमेंट केलो. सीएमाच्या मनान कितें आलें तें म्हाका खबर ना, पूण जे देड वर्स हांव हांव पीडब्ल्यू मिनिस्टर आशिल्लो, त्यो गोश्टी केल्यो, खुबश्यो गोश्टी जातल्यो. इवन आतां सीएमान म्हटलें पळय, कोडींग केलें. पयलीं आमी रस्ते जे आसताले पळय, ताका from this house to that house जाताले. आनी सीएमान जो आतां स्टेटमेंट केला की आमी रस्त्या वायज कोडींग करता, तें हांवें इनिशिएट केल्लें. तो तांबा म्हणटा मनीस पळय, हांवें रोड पॉटहोलाचे हो विशय जालो. फाटल्या एका 18,000 रुपया पॉटहोलाचो विशय तसो आसूच ना. तो क्युबीक मिटरान कॉन्ट्रॅक्ट आहा. सो क्युबीक मिटराचेर वचपाक जाय जाल्यार कळटा. पूण एनी तेजेर हांव चड टिका उलोवपाक शकना, कित्याक आतां हांव ना. पूण सीएमान जो स्टेटमेंट केलो तो विशय, सीएमान कितें केलो तो सीएमाक खबर आहा. पूण विशय होच की जो तो फुडें हांवें चालू केल्लें पळय आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, तेच घेवन तो सीएम, ऑनरेबल सीएम फुडें व्हरता. Every road in the constituency, व्हडलो, धाकटो, बारीक, ते कोडींग केल्लें आहा आनी एस्टिमेट आतां कोडिंगा प्रमाण येतलें. सो फाल्यां डुप्लिकेशन जावपाक जायना, हो विशय आमी तेन्नाच फुडें वयल्लो, तो सीएमान कंटिन्यू केल्लो आसा. पूण तुमकां केन्ना अशें आढळ्ळें की सिस्टम सारकी ना कशी पीडब्ल्यूडीन? खबर न्ही. आतां म्हजें पळय, आतां road from Nilesh Cabral house to Vijay Vijay Sardesai हाजे म्हणया आं, सो हो रोड डिफायन्ड आसना न्ही, हो खंयच्यार कितले आसता. सो जेन्ना every road is coded, every road is coded म्हळ्यार कोड नंबर दिला आनी कोड नंबराचेर जेन्ना सिस्टमा भितर, आतां गतीशक्ती, सीएमान सगळे फायल्या गतीशक्ती घातल्या, बाकीच्यो गोश्टी घालपाक लागल्या. सो हितून भितर कितें जाता, एक डेटा आहा तो भितर उरता. फिडींग करता विथ कोड नंबर, जेन्ना 10 डिजीट, 12 डिजीट कोड आसता पळय, तो रिपीट जावंक शकना. सो हेजे खातीर तितून भितर सगळे नंबर मारलो, कोड मारलो भितर हें जाल्यार तुका तो रस्तो हेजे पयलीं कितले फावटी केला, कितें केलां, त्या रस्त्यार खर्च केला, हें सगळें दिश्टी पडटा. अशें पयलीं जायनासलें, कित्याक नांवां घालतरी तरी तें जायना. सो कोडींग जो रस्तो केला हो प्रकल्प, हो तांबा म्हणटा तो आमचो भुरगो, हो पयलींच्यान जें हांवें केल्लें तें फुडें कंटिन्यू सीएमान आतां फुडें वयता आनी तो करता. ताचो विशय ताका समजला, आतां करपाचो प्रयत्न करता. Thank you.